welcome to Herald TV News at 3 with me, Shalene. Goyant Kolsonaka has warned Chief Minister Pramod Sawant to issue an order within 48 hours to stop the work of railway double tracking, or people will go to any extent to stop the project. Goyant Kolsonaka has warned Chief Minister Pramod Sawant to stop the railway double tracking work. They demanded that CM issue an order within 48 hours to stop the work. Activists say people will go to any extent to stop the project. तशें आमी 36 MLA इन्क्लुडिंग चीफ मिनिस्टरा मेळ्ळे, गव्हर्नराकय मेळ्ळे. तांचे बरोबर आमचे इंटरॅक्शनात आमी तांचे मुखार एक सिंपल प्रश्न दवरला. जेन्ना वेस्टर्न घाटान 5 ते 10 वर्सां मिनिमम लागतली काम करपाक, जाल्यार आमचे गांवांनी कासावले, आरोसी हे सगळे वेलसांव, काले, मुखार ह्या सगळे गांवांनी तुमी आतां काम करपाक कित्याक येतात? तें काम 6 म्हयन्यान सुद्दां करूंक जाता. सो हे ते 5-10 वर्सां लागतली जाल्यार पयलीं ताचें परमिशन तरी घेयात, तें काम चालू करात, थोडे टनल्स बांदात, पळयात दुधसागराचेर कितें इम्पॅक्ट जाता. हें काम तुमच्यांनी लास्टाक करूंक जाता. हाचें कोणाच्यांनी उत्तर दिवंक जावंक ना. जे आमी सगळे सुप्रीम कोर्टाचे इश्यूज सांगले, कोल कृष्णापटणमच्यान हाडूंक जाता, हाजोय जबाब कोणेय दिवंक ना. CM आसूं नाल्यार सगळे 36 MLA जांकां आमी मेळ्ळ्यात, आमचे लॉंग इंटरॅक्शन जाल्यात आनी लास्टाक सगळे एग्री जातात की डबल ट्रॅकिंगाचें काम बंद करूंक जाय. जेन्ना आमी CMाक मेळ्ळे, आमी ताका सांगलें की तुमी 40 MLA सावथ वेस्टर्न रेल्वेन आनी आमकां GKNाक घेयात आनी आमी बसून डिस्कस करुया डबल ट्रॅकिंगाक काम कित्याक जावपाक जाय. जेन्ना आमी हे CMाक सांगलें, CM म्हणटा आपल्या कोणा मेळपाची गरज ना, आपूण तुमचे जे रिक्वेस्ट आसा फुलफील करता आनी काम बंद करता. हे फाटले आयतारा 10 दीस फाटीं ताणें आमकां प्रॉमीस केला CMान. ताजे उपरांत आतां श्रीपाद नायक परत येवन सांगता की लोकांनी डबल ट्रॅकिंग सपोर्ट करचें आनी ताजे कडेन जबाब ना. प्रेसान ताका विचारलें की तुमी हे 2 कोल कॉर्पोरेटा लागून करता, ताचे कडेन आन्सर ना. सो इट बिकम्स व्हेरी क्लियर की सरकार खंयची तरी प्रेशराचेर, प्रॉबेबली हे जे 2 कॉर्पोरेट्स आसा तांचे अंडर बांदून आसा, एंड वीच इज द बिगेस्ट थ्रेट टू गोवा. कित्याक 137 मिलियन टन्स म्हळ्यार आमची सगळी न्हंयो, आमची खाजनां, आमचे बिचीस, आमचे सगळे काबार जातले. एक कोळशाचो एक काळो केंद्र गोंय जातलो. हें करपा लागून हो सगळो डबल ट्रॅकिंग ताजोच एक भाग आसा. टायम फ्रेम, we have to, the problem will come when they come to the villages. आता पयर कासावले वेलसांव आयले, लोकांनी तांकां धांवडायले. हें आतां जायत रावतलें. सो वॉट इज द पर्पज बिहायंड इट आमकां समजना. आमी CMाक आमी मेळपा परत सोदतले, आमी ताका कॉन्टॅक्ट करपा सोदतले. वी वील डू एवरीथींग पॉसिबल टू गेट द CM टू डू हीज जॉब. पूण आमकां CM आयकना जाल्यार सुद्दां आमकां खात्री आसा की लोकांक समजला हो सगळो षडयंत्र. सागरमाला म्हळ्यार कितें आनी हे थोडे 2-3 कोल कॉर्पोरेट्स आसात, जिंदाल, अडानी, वेदांता, हांचे प्लॅन्स कितें लोकांक सगळे क्लियर आसात. लोक हे प्रोजेक्ट आडावपाक जें कितें करपा आसा तें करतले. कोर्टार, जमनीर आमचे कडेन हे डेमोक्रेसींत लोक सर्वश्रेष्ठ, पीपल आर सुप्रीम. सगळें कावर केलां. सो हें आमी मुखार चल्लें. 2016 आमी झगडटालीं. ते आयज पासून आमकां CM सांगता कोळशा लागून नो म्हूण ऑर्डर डबल ट्रॅकिंग. पूण सुप्रीम कोर्ट क्लियरली स्टेट्स दॅट इट इज फॉर कोल. आनी सुप्रीम कोर्टाचें तुमी आयकनाय, लोकांचें तुमी आयकनाय, लोक रस्त्यार झगडटाय तरी आयकनाय तुमी. डबल ट्रॅकिंग CM निलेश काब्राल, श्रीपाद नायक पासून तुमी हें सगळें आमकां सांगताय की अपील कोत्ताय डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट कराय म्हूण. लोकां, गोंयची लोकां अपील कोत्ताय तुमी डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट कराय म्हूण. हें कित्याक लागून? सगळे सांगता, आख्खो गोंयचो लोक सांगता की डबल ट्रॅकिंग नाका, हे कोळसो आमच्या गोंयांतल्यान नाका. जाल्यार तुमी हे कोणाक लागून आमकां अपील कोत्ताय की डबल ट्रॅकिंग. सो तुमी हे गोल घालून हे भाशेन आमकां हे मारपाचें आहा. हे उदकूय तुमी पियाय, हे जेवणूय पियाय आनी हे दूध पियाय, हे सगळें जेवण पियाय आनी तुमी कोळसो खायाय. आनी हें तेंचें डेव्हलपमेंट हें आमकां लागून ते करूं सोदताय. म्हणटकूच हेंचो प्लॅन कितें आहा मुखायलो की आमकां मारून तेंचो 3 कॉर्पोरेटांक आनी तेंचे बँक बॅलन्स करपा लागून
हे आमकां सांगताय तेमी आमकां सपोर्ट कराय वयल्यान आनी हाका लागून आमी सांगताय आनी पोल्युशन कंट्रोल करतले म्हण सांगताय ते हे पोल्युशन कंट्रोल करून जाता हेचे. Aditya Bidre for Herald TV. All Goa Private Bus Owners Association General Secretary Sudeep Tamankar, along with several other association members and taxi operators, have submitted a representation to Directorate of Transport demanding closure of prepaid counters if taximeters are made compulsory. They claim that Transport Minister Marvin Godino is a failure and is unproductive. All Goa Private Bus Owners Association have submitted a memorandum to Directorate of Transport. All Goa Private Bus Owners Association threatened to close prepaid taxi counters if meters are made compulsory. आता मोनोपोली चल्ल्या हेचेर हांव सांगपाक सोदता ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी ह्या सरकाराक आमची जर आमी 11,000 किंवा 12,000 जर टॅक्सी गोंयांत आसल्यो जाल्यार त्यो एकट्याच्योच ना मोनोपोली करपाक तेंचे वेगवेगळे सगळे पात्रांवा आनी अनएम्प्लॉयड पळय जे यूथ आहा चड करून तेंच्यांनी आपल्या पोटाचे वेवसाय करपाक ह्यो टॅक्सी घेतल्या तेन्ना मोनोपोलीचो हांगा प्रश्नच येना. मोनोपोली जर कोण करता जाल्यार हांव स्पश्ट शब्दान सांगता की भारतीय जनता पार्टीचे पळय जे सरकार आहा केंद्रांत त्या केंद्राच्या सपोर्टाचेर केंद्र सरकाराच्या सपोर्टाचेर भारतीय जनता पार्टीचे जे पळय लोक आहा पळय हे मोनोपोली आयज देशान करपाक लागलेले आहा. आतां आमी रिसेंटली महाराष्ट्रान पळयता क्रायसीस कितें जालें म्हणजे लोकशायेन जी दुसऱ्या पार्टीची पळय सरकारां पळय निवडून येता ते सरकारात टिकपाक दिवप ना हो यांचो अजेंडा आनी पूर्ण देशाचेर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सगळ्या राज्यांनी हाडप आनी थंय मोनोपोली करप हो एक अजेंडा यांचो खंय तरी आयज दिसून येता हांगासर. मागीर ज्यो चीप टॅक्सी म्हणटा ती सर्वीस दिता किंवा आतां गोवा मायल्स म्हणटा त्या संदर्भात आतां हांव त्या डिपार्टमेंटा कडेन उलयतालो की चीप टॅक्सी दिवपाक आनी आमी पयशे चार्ज करपाक प्रश्नच येना स्वताचे पयशे सांगपाक. नोटिफिकेशनां पळय ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट काडटा फेर पळय जे हे STA डिसायड करता आनी फेर जे पळय आसा ते फायनल जाल्या उपरांत तेजें नोटिफिकेशन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट पब्लीश करता. आतां मोविनाक जर दिसता कितें तरी हेचेर तेजे कडेन बरें सोल्युशन आहा जाल्यार तेणें आमकां सांगचें मिटींग घेवचें आमच्या वांगडा आमकां सांगचें मिडियांच्यान ओला हाडटा उबेर हाडटा म्हणून सांगपाची गरज ना. हांव तर ताका सजेशन दिता ओला आनी उबेर गोंयांत चलोवपाक म्हाका दिसता जागो धाडचो ना. तुमी पळयताय पळय आतां पोरवरच्यान हांगा येवपाक तेच सांगताले म्हाका एक वॉल लागलें म्हणून आनी ते आनी ते ओला आनी उबेर हाडीत न्हू जाल्यार कितें जातलें हांव नकळो पूण मोविनान डायरेक्ट ओला आनी उबेर चंद्रार वचपाक चालू करपा समजो स्टार्ट करचें हांव मागणी करता. कित्याक ह्या सरकारा कडेन कितेंय जावपाक शकता जो पर्यंत मोदी आहा सेंट्रलाक मोदी आहे तो कुछ बी मुमकीन आहे कळ्ळें न्हू कितेंय जावपाक शकता. तुमकां कितें विचारपाचें डिमांड कितें गजाली जाल्यार मिटर लायना जाल्यार तुमी वेलकम करता उबर आनी ओलाक पळय मिटर लावपाक आनी तेच सांगलें न्हू आतां रिप्रेझेंटेशन हांवें दिलां तुमी लायना म्हणटा ते जाल्यार तुमी वेलकम करता खंय अरे मिटर लाय म्हटल्यार लायतले न्हू मिटर लाय म्हटल्यार लायतले न्हू. आतां तुका तेच सांगलें न्हू गव्हर्मेंट ऑफिसांनी हे पळय टॅक्सी त्यो पळय पार्क केल्ल्या ह्यो गव्हर्मेंट ऑफिसांनी घेतल्या लमसम रेटीचेर घेतल्या मागीर तो तेचे ऑफिसर ते टॅक्सीन भरल्या उपरांत मिटर चालू करूंक लाय मरे तो कित्याक चालू करूंक लायना. म्हळ्यार कायदो कोण तोडटा पयलीं सरकार तोडटा. लमसम पयशाचे तुमी पळय टॅक्सी घेतल्या त्यो मिटराचेर चालू करा न्हू. आतां ते दिसा जेन्ना पळय इलेक्शन कमिशना पळय भायल्यो टॅक्सी हाडल्यो पळय तांकां मिटर हाडले गोंयांत एके गाडयेक मिटर हाडलो मिटर ना म्हणून आमी कित्याक चालू करपाचें. एअरपोर्टा वरसून सांगलें न्हू तुमकां एअरपोर्टा वरसून पळय जे अरायवल जाता थंयच्यान पळय जे ट्युरिस्टांक घेवन पळय येता थंयच्यान मिटर चालू जावपाक जाय. Devendra Gaonkar for Herald TV. Vasco Fire Brigade rescued 2 persons who were trapped in a sewage chamber at Sada. According to information from sources in Vasco Fire Brigade, both the persons have been rescued and shifted to Shikali Cottage Hospital for further medical attention. Vasco Fire Brigade rescues 2 people trapped in PWD's sewerage chambers at Sada. One suffocated and became unconscious after he inhaled poisonous gases. The second labourer also entered the tank to rescue him and fainted. Vasco Fire Brigade officer Francisco Mendes said, "We received a call that one labourer entered the tank and felt suffocated and became unconscious after he inhaled poisonous gases. The second labourer also entered the tank to rescue him and fainted. The 2 labourers were administered first aid and shifted to Sub-District Hospital Chikali." हांवें आयकलां थ्रू PWD की तेंचे सिवरेज मेंटेनन्साचें काम चालू आसा लायन
नेली फॉर 3 days आणि काल आसलो तेंचो तिसरो काय चवथो डे. सो मेंटेनन्साक लागून ऑलरेडी तेंची क्लिनींग जाल्लें आसा, मेंटेनन्स जाल्लें आसा. तो मनीस एकटो भितर देंवलो फॉर दॅट पर्पज ओनली. सो जेन्ना भितर गेल्लो तेका कितें पॉयजनस हार्मफूल गॅसीस येवन तो पिवोश जालो, अनकॉन्शियस जालो आनी तेजे कडेन ते खूब तेका कळ्ळें तें, पूण ही कूड नॉट कम आउट, तेका भायर येवपाक जायना जालें. तो थंयच तो अनकॉन्शियस जावन भितर टँक बसलो भितर चेंबरान, सिवरेज चेंबरान. ताका काडपाक दुसरो आनीक मनीस गेलो तेंचोच कलीग. सो तेकाय बी सेम प्रॉब्लम जालें, गॅस पॉयजनस गॅसाची हें जालें आनी तोय बी अनकॉन्शियस जावन पडलो. इमिजिएटली आमकां तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो. दीस इज अरावंड आफ्टरनून 3:45. इमिजिएटली आमकां कॉल केला आनी PWDन ते कॉन्ट्रॅक्टर आसलेले तेंच्यांनी एक काम कितें बरें केलें की तेंच्यांनी उदक घालीत रावलें तेंचेर, तेका कॉन्शियस दवरपाक मातशें उदक मारीत रावलें. आमी जेन्ना इमिजिएटली आमी वयचे पयलीं तेंच्यांनी कलीग एकलो मातसो कॉन्शियन्सान येवन तेका भायर काडलो. दुसऱ्याक जायना जालें, तेणें फायर ब्रिगेड गेली. आमी ते मागीर रूफ यूज करून दुसऱ्याक भायर काडलो इमिजिएटली. एम्बुलन्स बी ऑन द स्पॉट आसलेले, मेडिकलान तेका ऑन द स्पॉट 508 जो आसलेलो ऑन द स्पॉट तेका ट्रिटमेंट दिलें, तेका सलायन लायलो तेणी. प्रेशर मातसो ड्रॉप जाल्लो तेजो, बट बोथ वर कॉन्शियस एट द टायम ऑफ गोईंग टू द हॉस्पिटल. एकटो तेका मातशें प्रेशराचे प्रॉब्लम आसा म्हणून GMCन ट्रान्सफर केला, बट बोथ वर सेफ, आउट ऑफ डेंजर. एडवायस एक्चुअली आय एम नॉट इन अ पोजिशन टू गिव देम एडवायस बिकॉज दे आर प्रोफेशनल. जेन्ना सिवरेज लायन करता तेंचे SOPs आसतले, स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर. इवन देम आय टोल्ड देम फ्रॉम माय सायड कितें करपाक जाय, बट आय थिंक दे फॉलोड वॉट एवर द प्रोसिजर, लायक ओपनिंग द अदर मॅन्युअल्स वेन यू एंटर इनसायड. एक फावट मॅन्युअल ओपन केल्ले उपरांत मातशें रावपाक जाय, इमिजिएटली भितर सरप आसना. Kiran Borkar for Herald TV. The capital city of Panjim is a tourism hotspot, plus locals rush to government offices and shopping areas on a daily basis. The number of vehicles in Panjim have grown over the years. How can we resolve the issue of parking in Panjim? Even with paid parking, the issue has not been resolved. Do we need more traffic policemen to keep traffic discipline? In this episode of Street Voices, listen to what people have to say. Tourists and locals rush to Panjim for shopping or to visit government offices. Even with paid parking, the issue of parking has not been resolved. How can we resolve the issue of parking in Panjim? With some ideas like that, but I think we can go vertical and have levels and have cars parked there, and inside the district where all the shop owners have their cars, they should park their cars, open up their shops and leave theirs. But tourist vehicles etc., they should have some parking outside the area. People should understand they can walk a little bit and go to their respective places. And yes, a lot of policing is needed. Panjim being the capital city of our state, I feel that if we set up small scale parking centers or parking areas throughout the city, it will be highly beneficial for the tourists as well as the office goers and people who visit the city for office related work. I feel there is no requirement as of such for more traffic police for the traffic discipline, but installing signals at place to place at short intervals of time will help to discipline the traffic and move this traffic in a smooth way in the city. I don't think that we need traffic police to maintain the discipline. Basically, as per my experience, whenever I travel to Panjim and if there is a traffic police, there's usually more traffic. So as per my opinion, there shouldn't be a traffic police to maintain the discipline in traffic. Bureau Report, Herald TV. While the main feast and celebration day of San João ended on Friday, San João fever still continued till Sunday. Locals from Lotoli celebrated San João in a traditional manner by wearing traditional kopels, jumping in the wells, distributing fruits and sweets, topping it off with a lavish meal. San João was celebrated at Lotoli on Sunday. Locals from Lotoli celebrated San João in a traditional manner by wearing traditional kopels and jumping in the wells. They distributed fruits and sweets and topped off the day with a lavish meal.
Inacio Norona for Herald TV. Benauli veterans defeated Navalim veterans 4-3 via the tiebreaker and moved in the quarterfinal of the first Our Lady of Fatima Sports Club Veterans Cup 2022, organized by Our Lady of Fatima Sports Club, Bainda, Chichini, at Our Lady of Hope Church Ground, Chichini. Benauli veterans move into quarterfinals of Our Lady of Fatima Sports Club Veterans Cup 2022. Benauli veterans defeated Navalim veterans 4-3 via the tiebreaker. Pele Fernandez of Benauli veterans was the man of the match. The full-time score remained 0-0. In the tiebreaker, Pele Fernandez, Romel D'Souza, Charles De Silva and Francis De Costa scored for Benauli veterans. Dominic Cabral, Claudio Diaz, Inacio Costa scored for Navalim veterans. Man of the match was awarded to Pele Fernandez of Benauli veterans. Inacio Norona for Herald TV. Precious Goa Assembly records from the Adil Shah Palace, which served as the old Assembly building, have been discarded while shifting, Chief Minister Pramod Sawant has stated. Records pertaining to first Chief Minister Dayanand Bandorkar, Opposition Leader Jack de Sequeira and other stalwarts were discarded. Don't know under whose instruction, CM said. He requested for the digitization of record at least from now onwards. CM was speaking at the two-day MLA training program on Monday. Goa Assembly records from Adil Shah Palace have been discarded while shifting to the new complex. Records of the first Chief Minister, first Opposition Leader and other stalwarts were discarded. The Chief Minister has requested for the digitization of records at least from now onwards. The two-day training and orientation session for Goa MLAs began Monday. Apart from Opposition Leader Michael Lobo, all Congress MLAs boycotted the session. Revolutionary Goans Party, Goa Forward and AAP MLAs skipped the session at least in the morning. हांगासल्यान थंय असेंब्ली जेन्ना शिफ्ट जाली तेन्ना तेंच्यांनी रिकॉर्डूच नश्ट करून उडयले. खंयचेच रिकॉर्ड ना. म्हाका आयकूनय वायट दिसलें की कोणी तरी सांगलें खंय तें उडय म्हणून, काडून उडय भायर, गरज ना तेजी म्हणून. म्हणजे आज जर तुमी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें जर एखादें भाशण आयकतले, म्हणजे एक्स मिनिस्टर बाब काशीनाथ जल्मी, वन ऑफ द बेस्ट लेजिस्लेचर जे जावन गेले, हांचे जर आमी भाशण आयकतले आसत जाल्यार ते रिकॉर्ड आमचे कडेन अवेलेबल ना. खरें हे आसपाक जाय आसलें आनी हांव स्पिकर आशिल्लो तेन्ना हांवें सगळें हे प्रिजर्व करचें हाच्या खातीर प्रयत्नय केल्लो. बट व्हेरी सॉरी, म्हणजे कोणी आनी कित्याक केलें हें म्हाका खबर ना. बट हे जावन उपयोग ना. सदोतीत हे डॉक्युमेंट्स जे आसा आतां म्हणजे राजेंद्र भाई जाल्या उपरांत ताच्या पयलीं बी म्हणजे आफ्टर असेंब्ली इन 2000 वयर हेल्या उपरांत आमी तेजे रिकॉर्ड्स मेंटेन करपाक सुरवात केल्या. हांवेंय ते डिजिटलायजेशन करपाची म्हणून ताजी स्टार्ट केल्ली, बट ताच्या फुडें ते वचूंक ना. इट इज माय रिक्वेस्ट फॉर एट प्रेझेंट स्पीकर, आतां आसा त्या डॉक्युमेंटाचें तरी डिजिटलायजेशन जावचें, जेणे करून फुडल्या 50 वर्सांनी बाबा कोण जर कोणाचें भाशण आयकपाक जाय, खंयची डिबेट आयकपाक जाय आसत जाल्यार तें दवरप हें गरजेचें आसा. हांवें मुद्दामून आमकां फाटले फावटी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें आमकां एक फक्त तेंचें ल्हानशें स्पीकर हें जाय, आमी ऑल इंडिया रेडिओक एकदां बरयल्लें की तांचे कडेन तेंचे थोडेशे रिकॉर्ड्स आसा की तेंच्यांनी दिवचे, जेणे करून आमी केन्ना तरी आमचे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर्स हांचें भाशण आयकपा खातीरय आमकां जाय जाल्यार तें मेळचें. त्या खातीर गोवा असेंब्ली हॅज लाँग हिस्ट्री फ्रॉम द 63 टू टील डेट. वेगवेगळे गोंय असेंब्लींतले म्हणजे पायंडे आसात, म्हणजे फुटून वचप, परत नवीन 15 दिसाचे 13 दिसाचे वेगवेगळी सरकार आसात. तेजो रेफरन्सीस सुद्दां म्हणजे वेगवेगळे असेंब्लीज वापरतात, अजूनही वेगवेगळे असेंब्लीज वापरतात, वीच इज ऑन रिकॉर्ड एट प्रेझेंट. त्या खातीर सगळें डॉक्युमेंटेशन जावप हाजी गरजेची आसा. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. The beleaguered opposition leader Michael Lobo, who is at the receiving end of the TCP Minister Vishwajit Rane's so-called crackdown on change of zoning and conversion of lands, was the only opposition MLA to attend the two-day MLA training session which began on Monday. It was only later that another Congress MLA, Rajesh Desai, joined him. Revolutionary Goans Party, Goa Forward and Aam Aadmi Party MLAs also boycotted the session. Lobo was also seen chasing Chief Minister Pramod Sawant down the stairs of Taj Vivanta after the session was over. Michael Lobo was the only opposition MLA to attend the two-day MLA's training session.
He was later joined by Kumbhujwa MLA Rajesh Valdesai. Revolutionary Goans Party, Goa Forward and AAP MLAs also boycotted the session. Shagun Gowdy for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant held a meeting to review SIT's progress on land grabbing cases. He said so far 92 properties have been traced. Survey numbers of the properties will be published so that the public is aware. Any further sale of such properties and mutation of land is stopped. Chief Minister Pramod Sawant reviews SIT's progress on land grabbing cases. 92 properties traced in SIT investigation on fraudulent land grabbing, says Chief Minister. Survey numbers of these properties will be published so that further sale of such properties is stopped. चेंज करून ताज्या उपरांत तांच्यांनी म्युटेशन्स करून घेतलेले आसा. त्या खातीर आमी नेक्स्ट मिटींग जी हायपॉवर कमिटी जातली, आर्किओलॉजी मिनिस्टर आसतलो एंड लॉ मिनिस्टरूय आसतलो तेजे, त्या सगळ्यांक घेवन एक परत मोड ऑफ ऑपरेंटी हितूंतल्यान 2 गजाली डिसायड जाला आयच्या घडीक. ज्यो 92 प्रॉपर्टीज आसा तांचे लिस्ट म्हणजे विथ अलॉंग विथ द सर्वे नंबर हे बोथ द कलेक्टरांक धाडले वयतले आणि दोनूय कलेक्टरांनी ह्या 92 प्रॉपर्टीजच्या संदर्भातल्या खंयच्याच हॅन्स फोर्थ म्युटेशन आसतलें, रजिस्ट्रेशन आसतलें किंवा कोणी त्या प्रॉपर्टीच्या संदर्भातले कन्वर्जन डिलींग कसलेंच करचें न्ही. आणि ज्यांच्यांनी त्यो प्रॉपर्टी घेतल्या आसत जाल्यार तांच्यांनी कलेक्टराक एप्रोच करचें कोणी घेतल्या त्यो. आणि ह्यो प्रॉपर्टीज ज्यो आसा पळय न्ही हांच्यो ओरिजिनली जर पळयले आसत जाल्यार हेंचे ओरिजिनल ओनर्स हे गोंयांत ना. हे सगळें हेंच्यांनी व्हेरीफाय केलां आणि हेंच्यांनी ह्यो प्रॉपर्टी फॉर्ज केल्ल्यो आसा. त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो ज्यो प्रॉपर्टीज फॉर्ज करपाची जी गँग जी गोंयांत एक्टीव आशिल्ली तितूंतली आमी एक गँग आत्तां धरल्या म्हणपाक कांय हरकत ना. पण हातूंतल्यान आमचो आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या आत्तां 2 जाणांक तांच्यांनी आपल्या ताब्यांत घेतल्या. बट बाकीची सगळी डिपार्टमेंटां म्हणजे रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, मामलेदार डिपार्टमेंट, कलेक्टर डिपार्टमेंट ही सगळी कॉपरेट करता. तांच्यांनी सगळ्यांनी कॉपरेशन करपाचें ठरयल्लें आसा. त्या खातीर ह्या संदर्भातले जे सगळें कितें आसा ते परत एकदां आमचो नितीन वाल्सन जो SP SIT फॉर द लँड आतां हेणी सगळो पुराय प्रेजेंटेशनूय ताचेर तयार केल्लें. ताच्या संदर्भात एक केस हिस्ट्री घेवन एक प्रॉपर्टी कशा पद्दतीन तेंच्यांनी फॉर्ज केली आणि हे प्रकरण सगळें उगडास म्हणजे लोकां समोर आयलें. एकट्याक 5 कोटीची फॉर्जरी जी ITची नोटीस आयली ताज्या उपरांत हे प्रकरण सगळें उगडीस आयिल्लें आसा. त्या खातीर आपल्यो प्रॉपर्टीजूय बी कोणी अशो अजून कोणी कंप्लेनी दिवंक ना. बट थोड्योश्यो कंप्लेनी आत्तां पर्यंत SIT कडेन येवपाक लागल्या. बट ह्या 92 प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर हे आज सांजे पर्यंत किंवा फाल्यां पब्लीश केले वयतले. तेजेर कोणी डील करचें न्ही आनी जी कंटिन्युअसली इन्वेस्टिगेशन चालू उरतली. फुडें परत हेजेर अशा पद्दतीच्यो ज्यो प्रॉपर्टी जाल्या ताजेर जर नेक्स्ट डिसिजन कोणीच एट प्रेझेंट डील करचें न्ही आनी फुडें तिजो कितें डिसिजन जाता तें पळोवन दॅट नो मॅन प्रॉपर्टीज ज्यो आसा हांवें ऑलरेडी सांगला की ताज्या संदर्भातलो कायदोय पुराय सेक्रेटरी रिव्हेन्यू पळय म्हणून सांगला. आणि नो मॅन प्रॉपर्टीज ह्यो गव्हर्मेंटा कडेन येवपाक शकता जेका जेचे ओनर्स म्हणजे हयात ना किंवा ते कदाचित आउट ऑफ लिगल हेरूय ताका कोण ना. आणि इन फ्युचर सपोज लिगल हेर कोण क्लेम करपाकूय जर आयलो आसत जाल्यार तेजी प्रोसिजर ठरली वयतली की तेणी आपले डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस करून ती प्रॉपर्टी त्यांच्या कडेन वचपा खातीर अशा पद्दतीन अमेंडमेंट आणि त्याच्या संदर्भातलोय बी येता ते असेंब्लीत म्हणजे नो मॅन प्रॉपर्टीच्या संदर्भातले अमेंडमेंट जे आहा मूव केले वयतले. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड TV. Goa's coastal police have been on the losing side for more than a decade now, and sadly, especially trawlers from Maharashtra and Karnataka plunder Goan waters illegally, get to escape scot-free. Herald TV visited the Betul Coastal Police Station and saw the facilities, rather the lack of them, and how it is difficult for them to nab boats coming from neighboring states or those moving with LED lights or bull trawling gear. Patrol boats were lying at the side of the police station, abandoned as they were still waiting for repairs for the last 2 years. Those indulging in illegal activities at sea, especially trawlers entering Goan waters from neighboring states, get to escape scot-free. Herald TV visited the Betul Coastal Police Station and saw the lack of facilities with the police. Patrol boats were lying at the side of the police station, abandoned as they are still awaiting repairs. The coastal police do not have enough patrol boats to go out and catch the culprits. Whenever the coastal police receive complaints from local fishermen or concerned citizens, they do not have enough patrol boats to go out and catch the culprits. The trawlers they are chasing have bigger engines and greater speed,
leaving the coastal police boats far behind. The only few times they are successful is when the local fishermen lend their own boats and assist the coastal police in catching these errant trawlers. फाटी श्रीलंका देशी तुफान येयलें आनी आमकां 2-1.5 म्हयने सुमार वयर रावपा पडलें कित्याक आमगेले ट्रेडिशनल बोट त्यो आनी ते हेजे आम मातशें माल पडलें आनी दुसरें म्हणटा तें जेन्ना ह्यो मालपोयच्यो आनी कारवारच्यो बोट येताय त्यो आमकां सारक्यो सोतायताय त्यो खाली 100 मेत्रां येन गोळ घाताय स्पीड बोटींग कोताय टॉलर माताय ताली आहा ती मानवताय आनी आमकां गव्हर्मेंटा फोन केले आमकां आदार जाल ना आतां देखून लास्ट टायम हांवें मुगे भान आनी कोलवा क्रिस्ट्यो म्हणटा 2 गव्हर्मेंटाक बोट दिल्ल्यो आतां 2 8 दिल्ल्यो आमगे बोट यूज करून सो आम गव्हर्मेंटाक मागिल्लें तुमी फास्ट बोट घेयाय आनी तांकां दवरयाय म्हूण एसेंब्ली नुकू पॉयंट येयलो पूण आजून पासून आतां 8 म्हयने जाले होबरे आमकां आदार जाल ना सो आतां हे 2 म्हयने बँड आसतना गव्हर्मेंटान एसो एक स्पीड बोट 10 बोट घेवन आख्या गोंयच्या बेल्टा 2 हे ट्रेडिशनल नुस्त्याकारां हारीबा सांबाळचे आनी तेंची मजत करूंक हांव गव्हर्मेंटाक मागोता आतां गव्हर्मेंट BJP हांयकोळे न्यू येयलो आहा ते कोळे आमगे आयकताय म्हूण आमी मागणें कोताय आतां फिशींग बॅन आसतना भायल्यो बोटी येताय सद्या फिशींग बोट बँड आसतना ते 2 म्हयने नाय पूण 2 म्हयने काबार जालो म्हणटो ते आयको येताय सो त्या टायमा म्हाका गव्हर्मेंटालो आमकां आदार जावं आतां ह्यो व्हडल्यो बोटी आनी LED फिशींग बी जाता चोय तेजेर गव्हर्मेंट कितें हें कोता एक्शन घेता सर एज आय टोल्ड यू ते गव्हर्मेंट सद्या मरे आमकां तें बंद कोतलोच म्हणटा बोटी बंद कोतो म्हणटा हे बोगली येवपाक बंद कोतलो म्हणटा पूण कोना कित्याक आमगेले हे नुस्तेकार आहाय तेंगेले ते बारीक केअर घेयनाय दिसताय म्हाका आमगे मोदी गव्हर्मेंटान म्हणलो आहा ट्रेडिशनल नुस्त्याकारां हेल्प कोतलो फार्मरां हेल्प कोतलो हे रेंदेर टाडी टापर म्हणटाय तेंक हेल्प कोतलो कित्याक हे आमगेले गोंयची सुंदरबाय हे सो सुंदर आनी ओल्ना ट्युरिजमा हे लायक जाता आनी हे आमी आसपुसां हे ट्युरिजमाकूय लागून आनी आमगे गोंयचे लागून नुस्त्या मारीत रावतले आनी सांबाळटले. Caston Miranda and Aditya Bidre for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.